key themes. Rachel and Leah's rivalry. God's sovereignty in childbearing. Jacob's prosperity. Deception and justice. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. ओवेसवर 30. आपणे अजून जाकोबाक भुरगें उत्पन्न केलें ना देखून राकेलाक आपले भयणीची निड्डुकाय जाली आनी तिणें जाकोबाक म्हणलें, म्हाका भुरगीं दिनाय जाल्यार हांव मरतली. जाकोब राकेलाचेर बरोच रागार जालो आनी ताणें म्हणलें, हांव कितें देवा स्वातेर आसा? ताणेंच तुजो कुसवो सुफळ करूंक ना. तेन्ना तिणें जाकोबाक म्हणलें, ही पळय म्हजी चाकण बिला, तिका घे आनी तिचेशी न्हीद, आनी ताका भुरगें जायत तें म्हजें. हे परी ताचे उदेशी हांव आवय जावंक पावतली. तेन्ना तिणें आपले बिला चाकणीक दवरलेली बायल कशी ताका दिली आनी जाकोब तिचेशी गेलो. बिला जाकोबा वरवीं गर्भेस्त जावन ताका एक पूत जल्मलो. राकेलान म्हणलें, देव म्हाका प्रसन्न जालो. ताणें म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हाका एक पूत फावो केलो. ह्या खातीर ताका दान हें नांव दिलें. बिला आनी एक पावट आवय जाली आनी जाकोबाक दुसरो पूत दिलो. राकेलान म्हणलें, म्हजे भयणी आड हांव बरी झुजली आनी जिखली. ह्या खातीर ताका नाफ्ताली हें नांव दिलें. लियान आपणाक भुरगीं जायनात तें पळोवन आपले चाकणीक जिलपाक पोतीन कशी जाकोबाक दिली. हाचे उदेशी जाकोबाक एक पूत जल्मलो. लियान म्हणलें, म्हजें नशीब उगडलें. ह्या पासत ताका गाड हें नांव दिलें. जिलपाक आनी एक पूत जल्मलो आनी ताणें म्हणलें, कितली सुखी न्हय हांव. आतां अस्तोऱ्यो म्हाका सुखेस्त म्हूण पाचारतल्यो. ह्या पासत ताचें नांव आशेर. गंवाचे लुवणे दिसांनी रेवबेन शेतांत गेलो. थंय ताका पुतदात्रीचीं फळां मेळ्ळीं. ती हाडून ताणें आपले आवयक लियाक दिलीं. तेन्ना राकेलान लियाक म्हणलें, पुतदात्रीचीं झाडां तुज्या पुतान हाडल्यांत. तातूंतली थोडी म्हाका दी. तेन्ना तिणें तिका म्हणलें, तुवें म्हज्या घोवाक व्हेलां तें पुरो न्हय म्हणून तूं म्हज्या पुतान हाडलोलीं झाडां व्हरूंक सोदता. आनी राकेलान म्हणलें, तुज्या पुतान हाडलोल्या पुतदात्रीच्या झाडां बदला घोव आयज राती तुजे लागीं न्हिदतलो. सांजे वेळार जाकोब शेतांतलो घरा आयलो तेन्ना लियान ताचेशी वचून ताका सांगलें, तुवें आयज म्हजेशी येवंक जाय. म्हज्या पुतान हाडलोलीं तीं पुतदात्रीचीं झाडां दिवन हांवें तुका खरेपणी भाड्याक घेतलां. तेन्ना ते राती
तो तिचे लागीं न्हिदलो. देवान लियाचे मागणें आयकलें आनी ती आवय जावन जाकोबाक 5वो पूत दिलो. लियान म्हणलें, हांवें म्हजे चाकरणीक जाकोबाच्या ताब्यांत केली देखून देवान म्हाका म्हजी मजुरी दिली. ह्या खातीर ताचें नांव इसाकार. लिया आनीक एक पावट आवय जाली आनी जाकोबाक 6वो पूत दिलो. तिणें म्हणलें, देवान म्हाका एक नाजूक देणें दिलां. आतां म्हजो पती म्हाका लागीं काडटलो, कित्याक हांवें ताका 6 पूत उत्पन्न केल्यात. ह्या पासत ताचें नांव जेबुलून. उपरांत तिका एक धूव जल्मली आनी तिका डिना हें नांव दिलें. शेकी देवान राकेलाचो उगडास केलो आनी तिचें मागणें आयकून तिका भुरगीं जातात तशें केलें. आनी ती गर्भेस्त जावन तिका एक पूत जालो आनी तिणें म्हणलें, म्हजेर जातालो तो अपमान देवान पयस केलो. म्हणून तिणें ताचें नांव जुझे दवरून म्हणलें, सर्वेस्पर म्हाका आनिकूय एक पूत दितलो. जेन्ना राकेलान जुझेक जल्म दिलो तेन्ना जाकोबान लाबानाक म्हणलें, म्हाका आतां म्हज्या देसांत म्हज्या घरा वचून म्हाका रावूंक दी. म्हज्या पत्नीक आनी भुरग्यांक घेवन हांव वेतां, कित्याक तांचे खातीर हांवें तुजी विस्वासान चाकरी केल्या. लाबानान ताका म्हणलें, जर हांवें कितें केलां तें तुका मानलां जाल्यार म्हजेशी राव. तुकाच लागून सर्वेस्परान म्हजेर आशिर्वाद घातला हें म्हाका दिसून आयलां. तूं सांगताय ती मजुरी तुका दितां. जाकोबान ताका जबाब दिलो, तुजी हांवें कशी चाकरी केल्या आनी म्हज्या हाता वावरा खाल तुजें हिंड कशें पसरलें तें तूं बरें जाणय. हांव येवचे आदीं तुजे कडेन जें कितें आसलें तें थोडें आनी आतां तें खूब वाडलां. हांव आयलां तेन्ना थावन सर्वेस्परान तुका आशिर्वादान भरला. तर आतां हांव म्हज्या घरादाराचें केन्ना पळयतलो? ताणें ताका म्हणलें, हांव तुका कितें फारीक करतलो? जाकोबान सांगलें, तूं म्हाका कांयच फारीक करिनाकाय. जर तूं म्हजे खातीर हें एक करशी जाल्यार हांव परतून तुज्या हिंडाक चरयतलों आनी राखतलों. आयज हांव तुज्या सर्व हिंडा मदें फिरून शेळयांतल्यो, शिरब्यो आनी चितयाळ्यो, गोबरा रंगाचे मेंढरे, तेच परी बोकड्यांतलीं शिरबीं आनी गोबरा रंगाचीं बोकडां कुशीन काडीन. हीच म्हजी मजुरी. फाल्यां तूं म्हजी मजुरी दिवंक हिशोब करतना म्हज्या प्रामाणीकपणाची तुका गवाय मेळटली. जर बोकड्यां मदें शिरबेल्यो आनी गोबऱ्यो न्हय तसल्यो आनी मेंढरां मदें गोबरें न्हय तसलें म्हजे कडेन मेळ्ळ्यार
ती जनावरां चोरयेची म्हूण समज. तेन्ना लाबानान म्हणलें, बरें, तुज्या म्हणण्या प्रमाणें जातलें. तेन्ना त्याच दिसा सगळे शिरबे आनी चितयाळे मेंढरे, मातश्यो दवसार आसलेल्यो सगळ्यो शिरबेयो आनी चितयाळ्यो, बोकड्यो आनी मेंढरां भितर आसलोले सगळे गोबरे पेल्यान काडून त्यो मोनजाती आपल्या पुता ताब्यांत दिल्यो. मागीर ताणें आपणा आनी जाकोबा मदें 3 दिसांचे वाटेचें अंतर दवरलें. आनी जाकोब लाबानाच्या उरलोल्या हिंडाक चोरयत रावलो. उपरांत जाकोबान हिवोर, बोडामी आनी ओर्मोन ह्या झाडांच्यो तोरण्यो 5व्यो बडयो काडून हाडल्यो आनी तांच्यो 2व्यो साली काडल्यो. आनी त्या बडयांचें भितरलें धवें आंग उक्तें केलें. त्यो सोललेल्यो बडयो हिंडा मुखार खळयांनी तांच्या उदक पियेवपाच्या कोंदळबांनी दवरल्यो. ते उदक पिवंक येताले तेन्ना फळोत. त्या बडयां सामकार ते हिंड गाबणे जावन पाटांचीं शिरबीं चितयाळीं पिलां काडटाले. तेन्ना जाकोबान केन्क्रेयांक वेगळें केलें आनी लाबानाच्या हिंडांत आसलोल्या पाट्यांच्या आनी गोबऱ्या बोकड्या मेंढरां वटेन हिंडांचीं तोंडां केलीं. ताणें आपलें हिंड वेगळें दवरलें. लाबानाच्या हिंडांत दवरूंक नात. बलिश्ट शेळयो बोकड्यो जेन्ना फळूंक येताल्यो तेन्ना तांच्या दोळ्यां मुखार खळयांनी जाकोब त्यो बडयो दवरतालो. तांकां पळोवन त्यो गांबड्यो जावचे खातीर. पूण अशक्त शेळयो बोकड्यो आसल्यार तो त्यो बडयो तांच्या मुखार दवरनासलो. अशें करून अशक्त आसलेल्यो मोनजाती लाबानाच्यो आनी घटमूट त्यो जाकोबाच्यो जाल्यो. हे जिनशी तो मनीस बारीक गिरेस्त जालो. ताणें जायते हिंड, चाकर, चाकरणी, उंटां आनी गाडवां आपल्या ताब्यांत केलीं.